साबाता विशयांतले सवाल 12वो अध्याय। त्या दिसांनी एक साबाता दिसा जेजू गोवाच्या शेता मदल्यान चमकतलो। ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कणशो मोडून खावंक लागले। फारिसेवांनी हें पळयन जेजू लागीं म्हणलें, पळय, तुजे शीस साबाताच्या दिसा करूंक आडवारलेले करतात। पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागल्या वेळार कितें केल्लें म्हूण तुमी वाचून नेणात? देवाच्या घरान भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं तांच्या सांगात्यांक जावं खावंक आडवारलेले समर्पीत उंडे तांणी खेले नात वे? हर एक साबाताच्या दिसा देवाळांत याजक साबाताचो विशेव मोडतात तरी ते गुन्यांवकार जायनात म्हूण म्हणलां तें नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेणात। देखून हांव तुमकां सांगतां, देवाळा प्रास व्हरतो हांगा आसा। म्हाका जाय दया, बलिदान न्हय। ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरपराध्यांक तुमी केदींच अपराधी करते नात, तर मनशापूत साबाताचो धनी। आकुडलेल्या हाताचो मनीस। उपरांत जेजू थंय थावन मुखार वचून तांच्या सिनेगोगांत रिगलो। थंय आकुडलेल्या हाताचो एक मनीस आसलो। देखून थंय आसलेल्या थोड्यांनी जेजू गुन्यांवकार करच्या इराद्यान सवाल केले, साबाताच्या दिसा गुण करचें कायद्या प्रमाणे सारके वे? पूण जेजून तांकां जाप दिली, कोण तो तुमचे भितरलो आपणाक आसा तो एकच बकरो साबाता दिसा पोंडान पडत जाल्यार ताका धरून वयर काडिचो ना? तर मनीस बकऱ्या प्रास कितल्योकी चड मोलाचो न्हय? देखून साबाता दिसा दयाळ करणी करची कायद्या प्रकार म्हणत जाय। तितल्यार आकुडलेल्या हात्याच्याक पळयन तुजो हात लांब सोड म्हळें ताणें। त्या मनशान तो लांब सोडलो। तेदवा तो हात ताच्या दुसऱ्या हाता बरीच साप सारको जालो। तितल्यार फारिजेव सिनेगोगांतले भायर गेले आनी जेजूक कसो लगाड काडचो गाय म्हणून मतलब करूंक लागले। देवान विंचून काडलो चाकर। जेजू ते जाणा जावन थंयचो गेलो। तरी पूण सबार जण ताच्या फाटल्यान गेले आनी तांच्या सर पिडेस्तांक ताणें गूण केली। आपणाचें नांव परगट करिनये म्हणून ताणें तांकां खडक ताकीद दिली। अशें सिद्ध जावंक पावलें इजाइया प्रवाद्यान सांगल्लें तें, पळया म्हजो सेवक हांवें विंचून काडलेलो। म्हजो मोगा आसो म्हाका भोव मानवल्लो। तासेर म्हजो प्रेरक आत्मो हांव धाडटलो आनी तो म्हजें तीर्प सर परजांक पासारतलो। तो झगडचो ना वा बोबाट मारिचो ना। रस्त्यांनी व्हडल्यान भाशणां करचो ना। नुरगून गेल्लो चिवो तो मोडचो ना। मिणकूंची वात पालवचो ना। नितीक जैत लाबसर तो असो चलतलो। ताच्या नांवाचेर राष्ट्रांत ठेवतली भरवसो। जेजू आनी बेएल्जेबूल। तवळ देवचार लागल्या एकल्या कुड्या मोनयाक जेजू सरशी हाडलो आनी जेजून ताका बरो केलो। आनी देवचार लागल्लो तो मनीस आतां उलोवंक आनी पळोवंक शकलो। लोक सगळे विजमीत, हो कांय दाविदाचो पूत जावयेत गाय म्हणून ते विचारी। पूण फारिजेव ते आयकून म्हणाले, देवचाराच्या मुखी बेएल्जेबूलाचे शातेन तो देवचार सोडयता। तांचे मतींतली चिंतना समजून जेजू तांकां म्हणालो, खंयचेय राज अंतरजगड्यांनी वांटे फांटे जायत जाल्यार ते विबाड जायनासता उरना। तशेंच आपलेच भितर पंगड विंगड जाल्ले हर एक शहर जावं घर जावं देसवाट जाल्ल्या शिवाय रावना। देखून सैतानच जर सैतानाक धांवडयता तर आपणाचेच विरोध तो झुजता म्हूण जालें। तर
ताचे राज उठचे म्हळ्यारय कशें. हांव बेल्जेबुलाचे सक्तेन देंवचार धांवडयता जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे सक्तेन धांवडयतात अशें तेच तुमी अपराधी म्हूण दाखयतात. पूण देवाच्या आत्म्या उद्देशी हांव देंवचार धांवडयतां जाल्यार देवाचें राज तुमचे थंय येवन जाला मनशाक दुबाव ना. एक बळवंत मनशाक पयलो बांदून घाल्या शिवाय कोणीय ताच्या घरान भितर सरून ताची जिंदगी लुटची कशी. ताका बांदून घाल्या उपरांत मात्र ताचें घर लुटूंक जाता. जो कोण मुजे पक्षेक ना तो मुजे विरोधूच सै, आनी जो कोण मुजे सवें पुंजयना तो निजाकी शिंपडायता. देखून हांव तुमकां सांगतां, मनशान आदरलेल्या हर एक पातकाक आनी उसारलेले हर एक निंदेक बोगसाणें मेळत, पूण पवित्र आत्म्याचे विरोध उसरलेले निंदेक बोगसाणेंच ना. मनशा पुताचेर विरोध कोणीय उलयत जाल्यार ताका बोगसाणें मेळत, पूण पवित्र आत्म्या विरोध उलयतल्याक जावं ह्या संवसारांत जावं फुडल्या संवसारांत बोगसाणेंच मेळचें ना. रूख आनी ताचें फळ. एक रूख बरो म्हणा आनी फळय बरें. एक रूख पाड म्हणा ताचे फळय सुमार. फळां थावन न्हय गे रूख पारखुचो हत आग्याच्या पिलांनू. तुमी खोटें म्हणटस बरें कशें उलयतल्यात. काळजान भरून आसा तेंच न्हयवे मनीस तोंडान उसारता. बरो मनीस आपल्या बऱ्या भंडारांतल्यो बऱ्यो वस्तू भायर काडटा आनी खोटो मनीस आपल्या खोट्या भंडारांतल्यो खोट्यो वस्तू भायर काडटा. देखून हांव तुमकां सांगतां, मनशांनी उलयलेल्या उपकारा पडनातलेल्या हर एक उतरांचे लेख जडतेच्या दिसा दिवचे पडटले. अशें तुज्याच उतरा वरवीं तूं अपराधी वा निरपराधी म्हणून तीर्प जातलें. योनाची खुणा. तवळ शास्त्री आनी फारिजेवां भितरल्या थोड्यांनी ताचे लागीं उलोवन म्हळें, मेस्त्री, तुजी एक खुणा आमकां पळय जाय. पूण जेजून तांकां जाप दिली, खोटी आनी विश्वास भंगली संतत मात्र खुणा मागता. योना प्रवादीचे खुणे शिवाय दुसरी खुणा तुमकां मेळची ना. जशें योना प्रवादी 3 दीस आनी 3 राती माशाच्या पोटांत आसलो, तशें मनशापूत 3 दीस आनी 3 राती भुमीच्या गर्भांत आसतलो. जडतेच्या दिसा निनिवेचो लोक हे संतती सवें उबो रावतलो आनी तिका गुन्यांवकारीण करतलो. कित्याक योनाची शिकोवण आयकून तांणी आपली जिणी बदल्ली. पूण योना प्रास व्हरतो हांगा आसा. जडतेच्या दिसा दक्षिणेची राणी हे संतती सवें उबी रावतली आनी तिका गुन्यांवकारीण करतली. कित्याक सालमांच्या जन्मायेची उतरां आयकुनचे खातीर ती अर्दो संवसार पैण करून आयिल्ली. पूण सालमांव प्रास व्हरतो हांगा आसा. देंवचार फाटीं येता. एक मनशाक लागल्लो देंवचार ताचे थावन भायर गेल्या उपरांत आसरो सोदून अरण्यांत भोंवता. पूण थंय ताका आसरो मेळना जाल्यार हांव भायर सरून आयिल्ल्या घराच फाटीं वेता म्हणटा तो. अशें फाटीं येतच तें घर रितें आसलेलें, झाडलेलें आनी नितळ दवरलेलें तो पळयता. तितल्यार तो भायर वेता आनी आपणा प्रास चड नश्टें हेर 7 देंवचारां सांगाता आपोवन हाडटा. ते सर भितर रिगून थंय आपले ठाणे करतात आनी त्या मनशाची निमाणी गत पयले प्रास पास्ट जाता. तशेंच घडतले हे खोटे संततीक. जेजूची आवय आनी भाव भयणी. अशे लोकांच्या जम्या लागीं आनीकय तो उलोवन आसतना ताची आवय आनी ताचे भाव थंयसर येवन पावली आनी ताचे लागीं उलोवंक म्हूण भायर रावली. तवळ कोण एकल्यान ताका वचून सांगलें, अळे, तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यात. तांकां तुजे लागीं उलय जाय खंय.
पूण जेजून आपणाक ही खबर दिल्याक जाप दिवन म्हळें, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन तो म्हणालो, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण सर्गी आसा त्या म्हज्या बापाची खुशी करता, तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय.